Taxi operators at MPT Harbour are becoming furious day by day because the tourists coming on passenger cruise are directly transported in buses by the two operators. In spite of an agreement to share these passengers, no taxi operator could hire a single passenger once again. They are now planning to come on roads while there was already chaos on Wednesday. The passenger cruise boats arrive every week. On Wednesday, around 1,000 passengers landed at MPT Harbour. It was agreed that GTDC would divide these passengers among two operators, buses and taxi operators, but all them were transported through around 68 buses. Furious taxi operators created chaos on the harbour. अमेंडमेंट केला 35 बसीचो ऑल तो आनी ते सारक्या तेचे 35 गाडी हाडले आनी बाकीचे ते फ्रीडम हे आहा परतून फर्स्ट क्लास हॉलिडे आहा सब बशींक तो SML हाडटा सो 4 गेस्टांक तो SML हाडटा आनी म्हाकाय कांय कळना तो पणजेच्यान खाली हाडटा हिंगाच्यान भरता भोंवण येता परतून गाडी खाली वयता ताका जर परवडटा आमची GTDC तुमी घ्या मरे. आणि हांगा ह्यो आतां टूर ऑपरेटर हे सिंगल एक 2-3 जाण मनीस पोट भरता आणि आम्ही हांगा 250-300 जाण हांगा उपाशी आसा. 300 जाणांनी उपाशी व्हरपाचें काय 2-3 जाणांनी हांगा येवन धंदो करून वचपाचो. आमी एकूच मागता आमकां जवळ 50% तरी धंदो जावं. 1000 गॅस देवले जाल्यार 500 गॅस आमकां 500 गॅस तेणी व्हरनी आमकां काय प्रॉब्लेम ना. आणि हांगा GTDCचो कावंटरूय आसा भितर कावंटरा थ्रू वचोन न्हू स्लिपींग म्हणल्यार टूर ऑपरेटर पळय बशी हाडून आतां 50-40 आतां जवळ 68 सुमार बशी टूर ऑपरेटरांनी हाडल्या. आणि आमच्या आता भुरग्यांनी लोकलांनी करपाचें कितें तरी सांग म्हाका तेच कळना आतां लोकलांनी कितें करपाचें आतां. एक बस म्हटल्यार जवळ जवळ 50 ते 55 जाणां व्हरता तेच आमचे गाडये 10-15 तरी गाडये सुट्टले आमचे म्हटल्यार आमच्या लोकलां आतां धंदो कांयच ना हांगा. ते सांग ह्यो क्रूज टर्मिनल आयज हार्बर वास्को आसा आनी आमकां तोच एक सोर्स नाल्यार आनी आमकां एक सिंगल खंयचें हॉटेल ना नाल्यार कांयच ना. आमचे 3-3 दीस गाडयो बंद आसता. ही बोर्ड येता तेन्नाच आमी गाडयो भायर काडटा आमचे. नाल्यार म्हाका अशें एक दिसता सांग नाल्यार एक दीस आमी बशी सगळे हें करतले आमचे गाडये दवरतले बशी फुडल्यानी आमची जर उपाशी पडटा आमी जाल्यार फॅमिली काडून आमी बसयता न्हू सगळ्यांक रस्त्यार. Our reporter Hiru Male from Vasco.